हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू सपना एंड साची व्लॉग. आज आम्ही पळयता केक बेस रियूज आयडिया. ही मार्किंग केल्ली आसा. आता आमी कट करूया. असो हांवें कट केला. आता आमी हॉट ग्लूच्या हेल्पान फिक्स करतली. असो सगळो कट घालतले पयली बारीक बारीक अशें, आनी मागीर तसो फिक्स करतली. दाखयता हांगा न्ही कट घालच्या आदी न्ही ते पयलीं मार्क करून घेया. जस्ट चॉकान मार्क करा सो दॅट कट घालतना इजी पडटले, भायर वचपा ना. हेजे मातशें पयलीं कट घातलो न्हू, नाल्यार कळना तें अशें खंय कट घालता आमी ते. आतां मार्क केलो न्ही सो इतल्या मेरेन कट घातलो की आमकां फोल्डिंगेक इजी पडटले. दाखयता मार्क केला म्हणटकीर न्ही प्रॉपरली करा. फुडें वचत जाल्यार परत काडते पळय, कळ्ळें न्ही आमकां. सो अशें रावंड कट घालून घेवया आमी. आतां आमी हें फिक्स करून घेतलें. अशें कट घातले न्ही की फिक्स करपाक इजी पडटा सगळें, म्हणून ते कट घालपाक जाय. डायरेक्ट फोल्ड करपाक गेले न्ही जाल्यार अशें चुरयो चुरयो येता. फिनिशींग बी सारकी दिसना मागीर प्रॉपर. आनी हॉट ग्लूवान काम करतना मातशें सवकास करा. भुरग्यां कडेन बी पाती यो नाका, कित्याक जशें हॉट ग्लू म्हटला न्ही तशें खूब हॉट आसता. म्हाका सुद्दां चडको लागलेलो आसा तेजो हॉट ग्लूवाचो. सो भुरग्यां कडेन बी मातशें सांबाळून. गरम आसता तें. अशी आमची प्लेट रेडी जाल्ली आसा. पळयात. आतां हांगासर एक कपडो पेस्ट करपाक जाय. आनी अशें आमचें प्लेट रेडी जाल्ली आसा. फुडलो जो प्रोसेस आसा तो आमी फॅब्रीक ग्लू यूज करून करतले. ह्या फॅब्रीक ग्लू आनी हे रेडीमेड आसा. हे घराय करूं शकता तुमी. सपोज हेजो जर तुमकां विडिओ जाय न्ही हे कशें करतात घरा, जाल्यार म्हाका कमेंट करा. हे हांव तुमकां लागून घेवन येतलें हेजो स्पेशल विडिओ. हे घरा कशें करतात ते पळय. कशें गम लावपा जाय. आनी आतां आमी हांगा फिक्स करतली सायडीन. हांकां सगळ्यांक न्ही हांकां गम लावपा जाय आनी अशें 1 बाय 1 प्लेस करपा जाय. आमी हांगासर आमची डिझायन करून घेवया. हे बिट्स यूज करतले हांव आनी अशें फूल लावन घेतले. हे विथ द हेल्प ऑफ फॅब्रीक ग्लूच करतले हांव. हे अशें 1 बाय 1 प्लेस करतले. आतां हांवें 2 कपां घेतल्या, 2 न्ही 3 घेतल्या पळय. आनी हे आतां एक सेम सगळी एकाच मेजरमेंटार हांव कट करून घेतले आनी तांकां ही लेस लावन घेतले. ती बी हॉट ग्लूच्याच हेल्पान लायतले. आनी मागीर प्लस वयर हांव आतां हांकां मागीर पर्ल लावन घेतले. पळयात फुडें पळोवं शकता तुमी विडिओन. आतां हांकां पर्ल लायता. विडिओ न्ही स्कीप करूं नाका, लास्ट मेरेन पळया. मातसो लेंदी आसा पण इन्फॉर्मेटीव आसा. आतां ही हांवें साचीची कांकणां यूज केल्या. ओल्ड आसली आनी अशें रेन लायल्या पळय तांकां आनी असो लूक जाला तेंचो. आतां ही बाकीची दोनूय करुया आमी. आनी ही न्हू आतां हांव हेका स्टीक करून घेतले विथ द हेल्प ऑफ हॉट ग्लू. पळय अशें म्हणजे तुमकां जाय तशी जाय थंय मेजरमेंटाच्या हिशोबान तुमच्या ती स्टीक करा. आनी हे आमी आतां कपां जी डेकोरेट केल्ली न्ही ती आतां हितून भितर फिक्स घेतली. सो दॅट कपां अशी फुडें मूव सुद्दां, म्हणजे अशी प्लेट अशी हाडली न्ही जाल्यार कपां फुडें मूव जावची ना, एका जाग्यार फिक्स उरतली. पळय ट्विस्ट म्हणजे परतली सुद्दां जाल्यार थंयच उरतली. आनी विडिओ आवडलो न्ही जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट करा आनी सबस्क्रायबूय करा. थँक्यू.